मोगाल बाबा भयणीनो, ह्या वेळार आमी हे माडयेचेर देवाचो आशिर्वाद घालता. आयज आमी फार्म इमाकुलादा कोंसेसांव सायबिणीचे समोर ओंपता. कळीत करता आयज आमच्या सगळ्या इगर्जेंतल्या भाव भयणींक की आमी तयार जाता म्हणून इमाकुलादा कोंसेसांव सायबिणीचे परबे बरे माडयेचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना हो आशिर्वाद आंकवार मायेचे मोजतीन आमचेर सोमेस्तांचेर पडूं दी. आमकां जाय शांती, आमकां जाय सवस्ताय, आमकां जाय भावां भयणीचो एकवट, आनी अदीक करून आमकां जाय आंकवार मायेचे मोजतीन हें कोविड-19 दुयेंस बेगीन सोंपोवंक आनी सगल्यांक आमकां भलायकी मेळूं. आमी सुरू करतना देवाचें उतर आयकुया. जेजूक मेळूंक ताची आवय आनी ताचे भाव पावून सरलीं. लोकांची केट आसली देखून ताचे सोर्शें तांकां लागीं येवंक जाय नासलें. कोणें ताका अशें सांगलें, तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यान आनी तुका पळोवंक सोदतात. पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हटलें, देवाचें उतर आयकता आनी पाळटा तेच म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. देवाचें उतर हें. जेजू आमकां दाखोळ कोत्ता. आपली आवय आंकवार मारिया आमकां देख आनी नामणो देवाचें उतर आयकूंक आनी देवाचें उतर पाळूंक आपल्या जिवितांत, आमच्या जिवितांत. देखूनच ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमी देवाचें उतर आयकतल्या, तें आमच्या काळजा मनांत आमी सांबाळटल्या आनी आमच्या जिवितांत तें आमी पाळटल्या. खुशाल जावया आनी बरी खबर नोवेनाची आनी परबेची आमची आस्कारिणीची सगल्यांक परगट करुया. आनी ह्या वेळार हेच आंकवार मायेचो आदार आनी मोजत आमकां सगल्यांक मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा ओर्चित देवा, मनीस जावच्या तुज्या पुताक फावो तसली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचें मरण आदी फुडेंच तुज्या दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारेक तुवें गर्भ सोमवांत निस्कोळोवंक केली आनी तिका पवित्रात्म्यान भरून तुज्या देवीक जिवितांत घेतली. हे तुजे अपूर रचने खातीर संतोशाच्या उमाळ्यांनी आमी तुका वाखाणटाव आनी तुवें आमकां निमिलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी करच्यात. आमकांय मारये मायेचे विनवणेन दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आतां आमी मारयेचें स्तुस्त गायोन मान्यफिकात करुया. म्हजो आत्मो सोरेस्पराक वाखाणटा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकोरीचेर दिश्काली. सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोरबोलिस्तान म्हाका केली ओजापा. पवित्र
तुजी सदां उचिताचें नांव मोजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांता मोजा तारका देवा सोवे मुरगोटा मोजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांता मोजा तारका देवा सोवे मुरगोटा. Let it be down. Your can come up. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो आसा जो आसलो आणि जो सदांच आसतलो त्या भोव मोगाळ देवाची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर काल्तिकायेन आमची पातकां ओळखून घेवया. जेसू देवाच्या पुता, मनशा सोयम घेताना तुका फावो आसलोली देव सोयमाची व्हडवीक तुवें सोडून दिली. हे तुजे काल्तिकाये वरवीं आमचे पोळके व्हडवीकेंतली आमकां सोडूंक ये. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. जेसू मनशाच्या पुता, आमचे सारको जावन तूं तुजोच फायदो जोडूंक जिवंक नाय. आमच्या स्वार्थी जिवितांतली आमकां निवारूंक ये. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. जेजू आमच्या सुरवंडरा, सर्व पातकांतली आमकां सोडय आनी बापाक मानता तसली निर्मळ आनी मोगाळ देवा भुरगीं आमकां करूंक ये. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सर पदवेदार देव,
आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, तुवें बसायलोल्या सोडवणदाराक बऱ्या कोरण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची काळजां सदांच जागी दवर. अशें ताच्या सांगाता स्वर्गीच्या राजान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागतांव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासनांक. आमेन. इजायस प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा, तूंच आमचो बाप, आमचो तारूख, हें तुजें पुर्विल्लें नांव. सर्वेस्परा, कित्याक म्हूण तुज्या रस्त्या वेली आमकां कोट सोरूंक निर्मिताय आनी तुजी भिरांत धोरिना जावंक आमची काळजां दारून कोत्ताय. तुज्या सेवका खातीर तुज्या दायजाच्या कुळा खातीर परतून ये. अंत्रोळ पिजून सोकोल देंवून आयलें जाल्यार तुज्या मुखार पोरवोत गोलगोलून पडटले आसले. आपणाचेर पातयतल्यांक अशें वागयतलो तुजे सारको आनीक देव आसा म्हूण कानांनी केदींच आयकूंक ना, दोळ्यांनी केदींच पळोवंक ना. प्रमाणीकपणान चलतात आनी ताचो वाटो विसरतात तांकां तूं वेंगयताय. आमी पातक केल्लें तेन्ना तूं आमचेर रागार जालोय. जायतो काळ आमी तुजेर कोलपल्यांव. आमी सगळीं मेलिल्लीं कशीं आसल्यांव. सगलो आमचो बऱ्यो कोरण्यो मेल्या आंगोस्त्रां सारको. आमी सगळीं बावलेलीं पानां कशीं जाल्यांव. वाऱ्या वरी आमचीं पातकांनी आमकां लुटून व्हेल्या. तुका जागृत कोच्च्याक खरेंच तुका उलो मारूंक ना, कित्याक तुजें मुखामोळ तुवें लिपयलें आनी आमचे खोटेपणाचे आदी तुवें आमकां केली. तोरी सोमया, तूं आमचो बाप, आमची माती, तूं कुंभार, कित्याक आमी सगलीं तुजे हाताचे वावर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक जाबाब जातलो. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी. सगळीं म्हणुया. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी. तूं इस्रायेलाचो गवळी तोर आनी आमकां तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ फांकय. तुजें बळ उक्तापें दाखय. जाबाब. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी. दोलबाराच्या सर्वेस्परा, आमी प्रार्थून मागतांव. आमचेशी परतून ये. स्वर्गार थावन नदर मार. ह्या तुज्या दाखवेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोल्या दाखवेलीक बाळगून सांबाळ. जाबाब. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी. तुज्या उजवाडाक बसलोल्या पुरुशाचेर, तुजें बोळिश्ट केल्ले मनशाचेर सदांच तुजो हात दवर. आनी केदींच तुज्या सोडशिल्लीं आमी कोट सोरूंक वेचिनाव. आमचे नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्यांव. जाबाब. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी.
बागयून पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेल्लें वाचप. भावा भयणींनो, देवा आमच्या बापाची आनी सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक आर्गां दितां, कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवें देवाची देणी तुमकां मेळ्ळ्या. खरें म्हणल्यार क्रिस्ताच्या एकवटांत सगल्या बांदाराची बोरती तुमकां मेळ्ळ्या, भोव करून सोर्व पदवीदाराची आनी सोर्व जाणवायेची, कित्याक क्रिस्ताक दिता ती गोवाय तुमचे मोदें घोट रिगल्या. आमच्या सोमया जेजूच्या प्रकाशनेक अशें रावतलें तुमकां कसलेंच आसचें ना. आत्म्याचें देणें उणें ना. आमचे सोमया जेजू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी ओपराद्या वरी आसचे खातीर तोच तुमकां शेवटाक पर्यान थीर करून दवरतलो. जाणें तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोमयाक एकवटूंक आपयल्यात. तो देव विस्वाशी. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक आमी उबी रावया. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, चोत्राय दोरात आनी जागरण करात. तोर वेळ केन्ना पावतलो तो तुमी नकळोत. पयशिल्ल्या गांवांक वेत्या कोण एकल्या मनशा भाशेन तें आपलें गोर दार सांडून चाकरांनी जोण एकल्यान करूंक जाय तें काम तांच्या हातान घालून आनी दार राखण्यांक चोत्रायेन राव म्हूण सांगून तो भायर सोदता. देखून तुमी जागृत रावात, कित्याक गोराचो दोनी केन्ना येतलो 3 साणां मोदया नीर वो कोंब्याच्या साद्यार की सोकाळी तें तुमी नकळोत. नाजाल्यार तो आवचितूच पावतात तेन्ना तुमी ताका न्हिदलोली मेळशात. तुमकां सांगता तें सगल्यांक सांगता, जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाल भावां भयणीनो, आयज ताण आमी सुरू करता नवें सेवाधर्मीक वरोस. आनी आयज जावन आसा पयलो आयतार क्रिस्त येण्याच्या काळाचो. क्रिस्त येण्याचो काळ आमी म्हणटा आद्वेंताचो काळ. आनी हो काळ जावन आसा एक तयारेचो काळ जेजूच्या निमाण्या येण्याक.
हें आमचें मुखेल मोल. पूण त्याच बरोबर ह्या काळांत आमी तयार जाता जेजूच्या जल्माचे परबेक. आमी म्हणटा नातालां. नातालां जेजू आयलो आनी जेजूचें निमाणें येणें संवसाराचो शेवट जाता तेन्ना तो येतलो. ताची तयारी अदीक गरजेची अशें ह्या काळांत आमी शिकता. पळयात, आयचीं वाचपां आयकल्या ते भाशेन तुमी ही 2 उतरां आयकल्या जेजूची, जागृत रावात. जायते पावटी आदीं जेजून म्हटलेलें आसा आनी जायत्यो खुणां ताणें आमकां समजून येवपाक ताणें दिल्या. आनी ह्यो खुणां म्हटल्यार तो अशें म्हणटालो, चोर केन्ना येतलो तें तुमी नकळो. देखून तुमी घरदार राखता पळय तीं सगळीं तयार आसूंक जाय. घर मोडूं ना जावपाक, घर फोडूं ना जावपाक, घरांतल्यो वस्तू चोरूं ना जावपाक. जरी तर आमकां गमलोले चोर केन्ना येता पळयतो जाल्यार आमी तयार आसल्या. पूण ना, तेच भाशेन जेजूचें येणें. जेजूचें येणें आमकां गोमो नासतना जातलें, घडटलें. पूण जेजून खुणां दिलेल्यो आसा, ह्यो आनी त्यो खुणां घडटल्यो. देखून त्यो खुणां तुमी ओळखूंक जाय आनी त्या प्रमाणे तुमी तयार आसूंक जाय. आनी आयज ताण भाव भयणीनो आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आनी एक व्हडली घडणी, आनी ती म्हटल्यार आमी तयार जातल्या ह्या दिसांनी नोवेनां करून आमचे आस्कारिणीचे परबेक, इमाकुलाद कोसेसांव सायबिणीचे परबेक 8 तारीख ही आमी परब करता. आयज आमी फाम केलां, माडयेचेर आशिर्वाद घातला आनी हांगासर हे आयताराचे मीस आमी समोरपता. आमच्या काळजांत जायते बरे फिलिंग्स आसा, बरी भावना आसा. पयले सुवातेर आमी ओळखून घेता आमची आवय सर्गीची, आमकां ती राखता आनी आमकां ती सांबाळटा. म्हणटकूच आमच्या फिरगोसकारांक, आमच्या फिरगोजेंतल्या भाव भयणांक हो एक व्हडलो आनंद, एक व्हडलो संतोश. आनी आमच्या मनांत काळजांत आपशींच उठपण जाता, आमी सगळीं आंकवार मारये भाशेन जावंक. आनी देखूनच नोवेनाच्या दिसांनी आमी नियाळटल्या कोण भाशेन मारयेचें जिवीत जालें पळय तें, मारयेच्या जिवितांत कसले शेगूण परजळटा पळय तें, आनी जे शेगूण आमच्या जिवितांत आमी आपणावंक जाता पळय तें. कित्याक मारिय जावन आसा एक नमुनो क्रिस्ती जिविताचो. मारिय जावन आसा रूपकार पवित्र सोबेचो. जें कितें पवित्र सोबा आनी पवित्र सोबेच्या दर एका वांगड्या घडोवन येवंक जाय तें मारयेच्या जिवितांत आमकां दिश्टी पडटा. आनी एके आवयचो सगल्यांकूच मोग आसा, सगल्यांकूच आपुरबाय आसा. मनांत हाडात तुमी आतांच्या काळार आमी ह्या कोवीड काळांत अशें म्हटलेल्या भाशेन आसा. हो काळ आमकां मारेकार, पूण आमकां बोरवोसो आसा. कित्याक आदवेंताचो काळ बोरवासाचो काळ. आमचो बोरवासो आमकां सांगता आमी जैतिवंत जातल्या. जेजू आमच्या वांगडा आसा, जेजू आमच्या सांगाता आसा. तो आमकां बळ दितलो, ताचेशी आमी वचूंक जाय. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां कोण भाशेन ताणें आमकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरल्यान. आमकां पवित्र आत्मो शक्ती दिता, पवित्र आत्मो आमकां बळ दिता सगल्या वायटांचेर आमी झूज मांडपाक. आनी जरी तर आमी आंकडे तिंकडे गेल्या जाल्यार जे भाशेन इजाईयस पयल्या वाचपान सांगता, तरी आसतना म्हणटा देव कितलो कोणवाळो, कितलो मोवाळ, कितलो काकुतीचो तो आमकां बोगसोडें दिता. म्हणटकूच आमी हें बोगसोडें घेता देवा कडल्यान आनी तो कबूल रोखडोच तयार आसा आमकां बोगसोडें दिवपाक. म्हणटकूच आमी जाता ते भाशेन ह्या नोवेनाच्या मिसांनी वांटो घेवया
देवाचें उतर आयकून आमच्या जिविताची बदलणी नोसोनी करुया. तितलेंच न्हय, आमी जेजूच्या पवित्र जेवणांत वांटो घेतले. हें पवित्र जेवण जेजूचें आमकां घोटाय दिता, आमकां बळ दिता भाव भयणीची सेवा चाकरी करूंक. आनी मारयेच्या जिवितांत हेंच आमकां दिसून येता भाव भयणीनो. कोण भाशेन कितले मेहनतीन आपणाकूच विसरोन ती आपणाचें जिवीत जोरयता दुसऱ्यांच्या बरेपणा खातीर. हें मनांत आमी घेवया, खुशाल जावया आनी सगलीं आमची फिरगोजेंतल्या भाव भयणां खातीर आमी मागुया. आमची जाणटीं भाव भयणां आसा, पिडेंत आसलोलीं भाव भयणां आसा, थोड्यांक कोवीड जालोली ती बरी जाल्या, तरी आसतना तांची भलायकी अदीक घट जावपाक. जायतीं जाणां आयज मेरेन ही कोवीड पिडा सोंसता ती बेगीच बरी जावं, तांकां भलायकी मेळूंक आमी मागुया. एकसूरपणान जियेता आमची भाव भयणां, घरांत आसा, बाजेर आसा, वर्साचीं वर्सां थोडे फावटी तांचो उगडास करुया, तांकां आमचें मागणें भेटोवया. तांच्यांनी हांगासर येवंक जायना, पूण तांकां आमी हाजीर हांगासर करुया. मागुया ह्या नोव्यानाच्या दिसांनी आमच्या धाकटुल्या भुरग्यां पासत, दोतोनीचीं भुरगीं, मागीर वाडलोलीं भुरगीं आसा, आमचे तरणाटे आसा, तांकां ही उर्बा आसपाक अदीक जेजूचो मोग करूंक. आनी तांकां एक एक काम दिलोलें आसा, जे भाशेन आमकांय काम दिलोलें आसा, तांच्या उगडास करुया. आमच्यो संस्था आसा कितल्योच, हें सगलें नोवेन आनी परब आमची कॉन्फ्रारिया कोत्ता. कॉन्फ्रारियेचो आमचो प्रेजिडेंट, ताचे खातीर मागुया भलायके पासत. ताका देवाची पेकोवणी जाय तें मागुया. हेरा वांगड्यांनी आपणे आपकुशीन बरो वावर इगोर्जेन करपाक. आमची PPC आसा, पॅरीश पास्टरल कावन्सील, सगळे वांगडी आनी दुसरी हेर संस्था आसा, तांणी सगल्यांनी हो खांदार हो जेजूचो वावर घेवन आनी जेजूचें राज परगटूंक फुडें सरोंक हें जावन दी आमचें मन. आनी हेच उर्बेन आतां आमी ह्या मिसाचे भेटेंत फुडल्या रितींनी वांटो घेवया. आंकवार मारयेचो बाबार जिवो गोठ ओकोण आसलो, तसोच आमचोय जिवो गोठ ओकोण करुया. सोत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सोमवलो, आंकवार मुरेतान जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तोय ताण जिव्यान मेल्ल्यांची मुडसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भाव भयणीनो, ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी भितर सोदतना आनी आमची नोव्यानाची आनी परबेची तयारी करतना आमच्या जिविताची पावलां जागृतायेन मारून सोम्याच्या येण्याक आमी तयार आसूंक विस्वासान आमची मागणी देवाक आतां उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी प्रमाणीकपणान आपल्याक दिल्लें कार्य पाळून आपले पोरचेक सोम्याच्या येण्याक जागृतायेन तयार करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बाप्पा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी वेळा प्रमाणे फावो ते बरे थाराव घेवच्याक आनी पोरजेक फावो तें बरेपण दिवंक
तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमची जोण एकल्याची जबाबदारी आमी विस्वाशीपणान पाळून सगळ्या वेळार आमी सोम्याच्या येण्याक जागृतायेन तयार आसूंक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. कोविड-19 एपिडे वेळार एकामेकाच्या सांगातान एकामेकाचे कश्ट दूख उणें करूंक वावरूंक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. मोगाळ बापा, आमच्या मागण्यांक तुका दी. तुका भेटूंक आमी सगळ्या वेळार जागृत आसूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Rupe pangar maginai, ako sonsar tu sosaiba, amchi kalsam tukasai, kushin fupundita आमची काळजां उबारता, तुज्या मोगान येता. आमची काळजां उबारता, तुज्या मोगान येता. आशा आमच्या काळजांची, तुका सायपाक कशी लागली, तशीच तुज्या मोगाची आमचे भितर आशा वाडली. आमची काळजां उबारता, तुज्या मोगान येता. आमची काळजां उबारता, तुज्या मोगान येता. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोब्याच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवन. स्वर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतलीं ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशे कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं
आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले पावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बसायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचें नांवी येता ताका जोय. उंच सर्गी तुका जोय जोय. बाप्पा एकलोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे कालशींतले पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योंत बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बाप्पा आनी सगल्या आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तुज्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्म दुता आनी सोर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान दवरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेर पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवोदकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचे दिश्ट तूं घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळयात हो तो जेजू क्रिस्त येवचो तो जालो. तयार रावात अशें तो आमकां म्हणटा. तो आमची पातकां बक्षिता. येताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. सर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली
सुफोळ पिकाळ. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत ओतीर वस्तू मोदें आमी जियेताना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतोल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागतांव. तुज्या प्रीत दिवोन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. फाल्यां 3 मिसां जातलीं आनी 3 मिसां नोवेनाची मिसां. पयले मीस 7:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन, दुसरे मीस 9 वरांचेर इंग्लीश भाशेन आनी तिसरे मीस सांजेचें जातलें 5:30 वरांचेर. सुमाराच्या दिसांनी आमची नोवेनाची मिसां एकूच मीस तें जातलें 7:40 सकाळीं. जे भाशेन नोवेनाची मिसां वांटलेलीं आसा त्या प्रमाणे तुमी भाग घेवचो, एकामेका पासत तुमी मागणें करचें. आनी नोवेनाची मिसां तुमकां लायव्ह टॅलिकास्ट जातली. आमचो चॅनल आसा गोवा केबल TV जाहीर करतलो लायव्ह, आनी त्या भायर युट्यूबार फेसबुकार घालतले. दुसरे वखदान CCR TV तशेंच रिकॉर्ड करतले नोवेनाचे मीस आनी सांजेच्या 6:30 वरांचेर टॅलिकास्ट करतले. एकामेकाक सांगचें, कित्याक सगल्यांनी मिसांत वांटो घेवंक जायना. कांय कारणां ती तुमी जाणा बरे भाशेन. आतां आशिर्वाद घेवन आनी त्या उपरांत तुमकां पवित्र कोमयाव मेळटलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. तकल्यो बागावून देवाचो आशिर्वाद घेयात. तुमचो जबाब आमेन. देवाचो एकलोच पूत आमचे मोदें आयलो म्हूण तुमी सोत मानतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसात. ताच्या येण्याच्या पोरजोळान सोर पदवेदार आनी काकुत्सार देव तुमकां पवित्र करूं आनी आपल्या आशिर्वादान भरूं. आमेन. ह्या जिवितान तो तुमकां बाबर्थांतीर बरवशान संतोशी आनी प्रिती मोगांत उर्बेस्त आनी सुटसुडीत करूं. आमेन. आमचो सोडवणदार मनशा सोयम घेवन आयलो म्हूण तुमी संतोशान भरल्यान, तशेंच मोहिमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो सासनीक जिविताचें इनाम दिवं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार